आणि जाय जाल्यार आमी आख्खे फिगोचे त्याच्यापासून जायते मान मेळटा. आयज सोमवार आमचे मध्ये आसा देखून देवाचे आमी उपकार आठवण करता. देवान आमच्या नांवान काम दिलो आनी बरी भलायकी परत ताका भावके दिवून देवाक आमी उपास करता. या कांय दीस फाटीं 24 तारखेर ताणें आपलो स्वर्गाचो दीस सुरू केलो. ताच्या जिविताच्या देण्या पासून आमी देवाक उपास करता. तेच भशेन म्हज्या भावनां जरी आमचो पातूर घालून कोण आमकां सोडून गेला आमी दुखी जाता जाल्यार दुसऱ्या लोकांक आमकां मोग पातूर येता. फादर मॉरीस सुलासो हो आमचो यादवी भाव पातूर कसो आमचे फिगोचेर उदर सकता. त्या मिसाच्या बलिदाना वरवीं आमी ताच्या देण्या पासून देवाक भिनासता ताका मायक मोगाचो योगदान दिता आनी फिगोचेर आमी ताका बरें आपयता. तर म्हज्या भावनांनी भावनां धरून आमी ह्या मिसाच्या बलिदानाक सुदारीत मानता पळय. तशेंच आमी मागया आमच्या ऑफिसांत काम करता आमची भयण सिल्विया ताकाय देवान देवळीचो हात लावन ताच्या पासून आमी मागया. म्हज्या भावनांनी जायते जाण तुमी ह्या मिसाच्या बलिदानाक वांटो घेवंक सोदताल्यार जायत्यांक आमकां फोन केल्यार तांकां मिसाक घेवन पूण हे कोवीड-19 पिरियड पासून आमी तुमकां सगळ्यांक आमंत्रण दिवंक जालें. देखून आमी प्लीज GCPBचेर राय घालता. तुमी घराघरीच रावन ह्या दोनूय आमच्या यादवी भावा पासून फादर क्लिफर्ड आमचो आदलो पातूर आनी फादर मॉरीस जो नवो पातूर हांगा येता ह्या दोनूय यादवी भावा पासून तुमी मागचें म्हूण आमी तुमकां उलोवता. बाबाचे अनुग्रहाच्या पुराणाचे नामी आमच्या सगळ्या सगळे संजीवपा देवाचो मोग आनी उदारतेची मोग तुमचे सगळ्या सुख बरोवपी एडविन मॉर्टन अशें म्हणटालो, "There are two ways of spreading light: to be the candle or be the mirror that reflects it." दोन भाषांनी उजवाड शिबराव जाता, वाट जावन तो हारसो जावन. जेजू आपल्या भौशीक वावरांत आपल्या शेड्याच्या जिवितांत जायतीं बरेपणां मांडलीं. पेकोवणी फावो केली, निराशीपण पयसायलें, पातळ बशिल्लीं आदी. वाट जावन आपल्या सोबीच्या बापाचो उजवाड शिंपडायलो आनी ताचो उपकारलो जालो. एक यात्रेन होच जेजूचो भाव फुडें व्हरता. फादर क्लिफर्डान आमचे फिगोचेर 5 वर्सां वायट करून आमचे सगळे जेजूचो मोग मानलो. ओतणीक चलोमान आमकां गिरेस्त केली. आयज ताचे सगळे आमचे भिवाशी मन दाखोवन देवाचो आशिर्वाद मागताना फुडल्या ताच्या यादींनी मुळ्यापणान सगळ्यांक बरें ताका आवडटा. तशेंच ताची सुवात घेतल्या फादर मॉरीसाक आमचे फिगोचेर येवपाक दिना. ताचें हें मुळ्यापण पराधीन जावन सदांच आमचो तेंको आनी फाटींबो ताका दिवन आनी देवाच्या मोगान आमी सगळीं वाडत वचून हे पवित्र दिसा भेटेक मागुया. Baba Bunio, donie misery i własne Devaka langsung dari mona animalis kami berkata. Jika sedang saya di bawah terhadap ini, sebab itu kami suatu kata bukan biasa. Punya suatu kau, lagi lagi berfungsi, karena fungsi 5 वर्षा यात्री मुनियार वंशों मगा आधार लगी किंतु pada टीचर जरूर तंची सवारी निकटयाती पोल आमचो बावलो तंची जीवित मगा सुधी जुलसन तीस कुची सोनीचे कोणी उतोर मान्याचो सारा निकी कुमुलो के दुनिये जने तुम्ही सांभाळले ना तुमचं मान्याचो सारा
जेजूचे मिसांव बदलना दुरे कायाचे काम सांगायचा बाबांकान आपल्याला असलेली पुढची उत्पीक स्वरूप आणि मग सांगायचा जी सुबोर्य बोलण्याचं कार्य भाव सदुतीत या करा आणि भाव आम्ही ठेवून सगळ्यात तुमचो संघात आमकां कळटा या काही त्याला वाचूया आणि स्मोकिंग दिसाची वेगळी त्याला स्वतः ओळखून घेताय पिरोचे परिवार त्याला पुढील सुखियो स्वतः पुन्हा मोडला आणि सुखी माझा घेऊन देवाची भोवसणी मागता आणि सुखी बरोबर आमचे स्वतः ओळखून घेऊन नेहमीसाठी सुरुवात देवाची कामगिरी करवावी बरोबर करूया सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मोरान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी मोरी सोडून हांवें सारकी पातकां केल्यात ओ म्हजो ब्रादर ओ म्हजो ब्रादर ओ म्हजो बबोलो ब्रादर ह्या पासत बायगून सुदान संकवार मारये सगल्या दिवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता सूर पदवीदार दिव आमची काकलूत करूं आमची पातकां भोगसूं आमकां सासणांच्या जिविताक पावो प्रार्थुया देवा आमच्या बापा
तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां पयल्याय. खोटेपणाच्या काळुकांत आमकां बुडोवंक दिवं नाका. बगर तुज्या स्वताच्या उजवाडान आमकां सदांच जियेचें कर. आमच्या सोमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव जे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता निरास्व चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. जानवाईच्या पुस्तका वेले वाचप. मन देवान करूंक ना, जिव्याचो नाश करूंक ताका आवडना. सगळें ताणें रचलां, तें वर्तुचें म्हूण रचलां. संवसारांतली रचना भलायकेन बदलली, ताची सवे मोडनादीक वीख मेळचें ना आनी प्रितुमेर नरकाची पदवी चलना. कित्याक प्रमाणीकपण कधीच मरना. देवान मनशाक उमोर केलो, आपणाच्या सोयंबा सारको ताका रचलो. देंवचाराच्या नाटकाईन की संवसारांत मरण हाडलें, ताचे बागेली ते चाकतले. देवाचें उतोरें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. आमी तुका वाकाणटाव सर्विस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवाडली. परती म्हणुया. आमी तुका वाकाणटाव सर्विस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवाडली. हांव तुका वाकाणटा सर्विस्परा, कित्याक तुवें म्हाका निवाडलोय आनी म्हज्या दुस्मानाक म्हजे वयर नाचूंक दिवंक नाय. सर्विस्परा, तुवें म्हजो आत्मो नरकांतलो वाटायलोय. फोंडांत देंवलोलो मदलो काडून म्हज्या जिवाक नव्यान गोटाय दिली. जबाब. आमी तुका वाकाणटाव सर्विस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवाडली. सर्विस्पराच्या भक्तांनो, ताका स्तोत्रां गायात. तो पवित्र म्हूण उगडास धरात आनी ताची स्तुती करात. ताचो राग खिणा भितर ना जाता, पूण ताचें बोलेपण जिवीत भर तोखता. जरी रात काडली दुकां घडोवन, तरी फांत्या पारार संतोसान उलासता. जबाब. आमी तुका वाकाणटाव सर्विस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवाडली. सर्विस्परा, म्हाका आयक, म्हजी काकळूत कर. म्हाका पाव सर्विस्परा. दुकांत रोडण्यांत काडटालो दीस तुज्या आदारान आतां उठ्ठा नाचता. सर्विस्परा, म्हज्या देवा, तुका दिनवासतलो नितेकाली. जबाब. आमी तुका वाकाणटाव सर्विस्परा, कित्याक तुवें आमकां निवाडली. भागिवंत पावलून कोरितकारांक बरयलेलें दुसरे चिटीवेलें वाचप. भावा भयणीनो, जशी तुमी सगल्यांत पयलीं म्हणजे बावाडटांत उलोवपाचे हुशारकायेंत जानवायेंत सगले जोतनायेंत आनी आमी तुमकां आनी तुमी आमकां दाखयलेल्या प्रिती मोगांत, तशींच ह्याय उदार काळजाच्या कामांत पयलीं जायात. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचें उदारपण तुमी बरीं वळखतात. ताचे दुर्बलकाये वरवीं तुमी गिरेस्त जावचे खातीर तो गिरेस्त जावन तुमचे पासत दुर्बल जालो. दुसऱ्यांच्या गरजांक पावूंक तुमी आपटो दपटोचें अशें हांव म्हणना, पूण म्हणूंक सोदतां तें हें. तुमकां आतां चड आसा तांतलें काडून तांच्या गरजांक तुमी पावात आनी एक दीस तांकां चड आसतलें तांतलें काडून ती तुमच्या गरजांक पावतलीं. अशी सगल्यांची तीच गोत जातली. तर अशें बरयलेलें आसा, जाका चड आसा ताका ओगलें जावंक ना आनी जाका थोडें आसा ताका उणें जावंक ना. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. Salve, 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 salve.
Jivan de Porcele, Solves Poraxui, Solves Poraxui, Solves Poraxui, Solves Poraxui, Solves Poraxui, Solves Poraxui, तुमचे सवे आसूं Marku Kormone Jesu Christaचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका आसूया जेसू पोतून होड्यार चडून दोऱ्याचे पेले तोडी वेतोच लोकांची बोड उरपोवंच ताचे सरशी एकटवली आनी तो दोऱ्याचे दोडेर आसलो तेन्ना जायरस म्हणलेलो देवस्थानाच्या अधिकारांतलो एकलो आयलो आनी ताका पळोवन ताच्या पांयां पडलो आनी ताचे कडेन एक व्हड उपकार असो मागूंक लागलो म्हजी तूं मरणाचे तोरणेर पावल्या ये आनी तिचेर तुजो हात दवर तिका बरी कर तिका वाचून दी आनीक तो ताचे बरोबर गेलो पुस्कोळ लोक ताच्या फाटल्यान गेलो आनीक ताका चेंचतालो 12 वर्सां रोगपात जाल्ली थंय एक बायल आसली सोबार वयसाच्या हातांत जायतें दूख बघूनय आनी सगलो आपलो दुडू करचुनूय तिका कांयच गूण पडूंक नासलो पूण ती अदीक पास जाली जेजूची खबर आयकून ती लोकां मदल्यान ताच्या फाटल्यान गेली आनी ताच्या आंगोस्त्राक तिणें हात लायलो आनीक आंगोस्त्राकूच हात लायत जाल्यार हांव बरी जातली अशें ती आपणा भितर चिंताली आनी रोखडीच तिच्या रोगताची जोर सुकली आनी आपूण पिडेंतली बरी जाली म्हूण तिच्या जिवाक भोगलें पूण आपणा भितरलो एक गूण भायर गेलो म्हूण आपशीच ओळखून जेजू लोकां वाटेन वळोन विचारलें म्हज्या आंगोस्त्राक कोणें हात लायलो आनीक ताच्या शिसांनी म्हणलें लोक तुका चेंचता म्हूण तूं तर पळयताय आनी तरूय म्हाका कोणें हात लायलोय अशें म्हणटाय पूण कोणें हें काम केलें तें पळोवंक तो भोंवती नदर मारूंक रावलो तेन्ना आपणाक घडलें तें ओळखून ती बायल भिवून आनी कांपिवंक लागली आनी ताचे मुखार सरपडली आनी सगलें खरें तें तिणें ताका सांगलें ताणें म्हणलें धुवे तुज्या भावार्थान तुका बरी केली शांतीन वच आनी तुजे पिडेंतली मेकळी जा तो उलयस थंयच आसतना देवस्थानाच्या अधिकारांतले तावन धाडलेले मनीस पावले आनी तांणी म्हणलें तुजी तूं भायर पडली गुरुजीक आनीक त्रास कित्याक दिताय पूण जेजू तांणी म्हणलें तें आयकून अधिकाराक सांगलें तूं भियेनाका भावाट मात दवर आनीक ताणें पेद्रूक जाकोबाक आनी ताचो भाव जुआंव हांचे भायर कोणाकूच आपणा फाटल्यान येवंक दिलें ना अधिकाराच्या घरांत पावतोच जेजू बोवाळ आनी लोकांचे रोडणे आनी जायतो विलाप देखलो आनी भितर वचून तांकां म्हणलें तुमी कित्याक आकांतात आनीक रोडटात चेडू मरूंक ना तें न्हिदलां आनी लोक ताका हांसूंक लागलो पूण तांकां सगल्यांक भायर घालून चेडवाच्या बापायक आनी आवयक आनी आपल्या सांगात्याक घेवन चेडू आसले थंय तो भितर गेलो आनी चेडवाच्या हाताक धरून ताणें म्हणलें तालिता कूम म्हणजे चेडवा तुका सांगता उठ आनी रोखडेंच चेडू उठून आनीक पोवंक लागलें ताका 12 वर्सां आसलीं लोक अजाप जावन बारी तोटाकलो आनी कोणाकूच हें गमना जावंक जेजून जोडजोडीत फॉर्मायलें आनी चेडवाक कितेंय खावंक दियात म्हूण सांगलें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें
म्हाका आनी तुका क्रिस्त मोगाछानो सादे काळाच्या 13व्या आयताराक आमी आसा. आयची वाचपां भावार्थाचेर, मुनीसपणाचेर आनीक स्वयं सांबाळपा खातीर एके भाशेन आमकां मेळटा. मोगाछानो ही म्हणणी घोडी तुमी आयकले आसले. नेचर नेवर ब्रेक्स ओन लॉ. स्वयं आपलो रूल आसा तो केन्नाच एके भाशेन मोडिना. मोडटा तो मनीस. आनी तुमी पळयतात सगळे एके भाशेन जाणात. मोगाछानो एका गांवांत खंय एक थोडें आसलें. आनी हे थोड्यांत खंय यानीक हो लोक आपलो उदारपसण कोत्तालो. आनी उदारपसण कोत्तालो म्हणटकूच ह्या थोड्यांत यानीक नुस्त्या आनी हेर एके भाशेन दुसरी प्राणी एके भाशेन भोंवतालीं. सगळ्याच्या उदारपसणान खंय हे थोडे एके भाशेन हो गांव खुशाल आसलो. आनी खुशाल आसलो म्हणटकूच यानीक लोकूय खुशाल. एका दिसाक एक मनीस हें थोडें विकतें घेवपाक येता. आनी विकतें घेवपाक येता तेन्ना थंयचे एके भाशेन वडील आसले, जाणटे आसले खंय ताणें तें कशेंच एके भाशेन दिवंक ना. आनी खंय यानीक एक रुपया एके भाशेन ताणें त्या काळार एके भाशेन यानीक काडून यानीक हें थोडें खंय त्या वेळार सांबाळलें. तें थोडें एके भाशेन यानीक ह्या मनशाक दिवंक ना. आनीक आपले फुडले पिळगेक तें राखून एके भाशेन दवरलें. मोगाछानो आयज पयलें वाचप हेंच आमकां सांगता देवान रचलां तें सगळें बरें रचलां. देवान रचलां कितें केलां तें मनशा पासत केलां. देवान रचलां तें आमचे पासत. कित्याक मनीस देवाक एक भाशेन म्हत्वाचो, मोलाचो, ह्युमॅनिटी आमी म्हणटा. आनी हेच पासत आयज यानीक त्या काळार तरी ह्या जाणट्यांनी तरी 1 रुपया तरी दिन हें सांबाळलें जाल्यार आयज मनशाक देवान जायते वयर काडला. तांणी तरी 1 रुपया दिन सांबाळलो जाल्यार आमच्यान हजारांनी आनी लाखांनी एके भाशेन यानीक हें सांबाळपाक एके भाशेन देव आमकां आपयता. आयच्या पयल्या वाचपांत यानीक पडलें जाल्यार तो म्हणटा मरण देवान करूंक ना. आमी जायते फावटी म्हणटा देवान ताचेर मरण धाडलें. देव शिरापना. मरण यानीक महाप्रार्थनाक आमकां मेळटा आमच्या पातकांक फावो जाल्ली शिक्षा. देव मनशाचेर वायट केन्ना देव एके भाशेन चिंचना. कित्याक देवानूच तुका रचला जाल्यार तोच देव तुजें आनी वायट कसो एके भाशेन चिंतता. आनी हेच पासत तो म्हणटा यानीक जिवाण्याचो नाश करूंक ताका आवडना. कितें वायट एके भाशेन ताका करूंक सगळें ताणें रचलां त्या वस्तूचें यानीक ताका बरें दिसलें. तुमी बूक ऑफ जेनेसीस यानीक वाचलो जाल्यार तुवें एके भाशेन देवान सगळें एके भाशेन रचलें झाडां पेडां हें तें सगळें. शिकी मनशाक रचलो तेन्ना ताणें म्हणलें इट वॉज व्हेरी गूड. देवाक बरें दिसलें. कित्याक यानीक हो मनीस काळजी घेवन सांबाळटलो म्हूण देवाचो विस्वास. आनी ह्याच पासत सगळ्या नांवांक एके भाशेन प्राण्याक नांवां एके भाशेन मनशानूच एके भाशेन घातलीं. ताका एके भाशेन फावो केली. आनी आयज ही जबाबदारी आमची. हाच्या दुसऱ्या वाचपान तरी पडलें जाल्यार मोगाछानो यानीक बागेवन पावलो कोरीतकारांक म्हणटा तुजे कडेन आसा दुसऱ्यां दी. तुजे कडेन ना कांय नजो दुसऱ्याक आदार कर. तुजे कडेन एके भाशेन करूंक जायना ताचे पासत माग. असले सादे उतरांनी एके भाशेन देव आमकां आयज सांगता. होच आमकां संदेश. ही मारामारीक आमी सगळीं सांपडला. आख्खो संवसारच एके भाशेन सांपडला. कोणाक गुन्यांवकार करचो कितें करचो तें एके भाशेन आयज यानीक मनीस व्हड एके भाशेन आसलेले मनीस सोदरेर यानीक पडयतात. हो गुन्यांवकार करपाचो वेळ न्हू.
एकामेकाक आदार सहकार दिवपाचो आनी तुमी कडेन तुमचे फिरगोचे उद्देशी कडेन पातकुरा उद्देशी जायते एके भाशेन यानीक आख्खे वर्स बरोवन दिला आसता सगळ्या फिरगोजांनी केला ना न्हू दुबावूच ना दुसऱ्याक एक भाशेन पावल्यात हें मनीसपण कित्याक जेजू यानीक मनशाक पावतालो रातचो एके भाशेन तो यानीक दोंगरार मागणें केलें जाल्यार सकाळचो तो एके भाशेन मनशाक आसतालो द सर्वीस ऑफ द पीपल तांकां एके भाशेन पावतालो कोण पिडेंत आसलो कोण वायट जाला एका तेका तांकां जाप एक हें मनीसपण हें चिंतून आमकां देख शिकयल्या ते बागेन पावलो म्हणटा जाका चड आसा ताका ओगळें जावंक ना चड आसा ताका एके भाशेन ओगळें जावंक ना आनी जाका थोडी आसा ताका उणेंय जावंक ना कोणाक उपाशी एके भाशेन यानीक दवरूंक ना गोंयांत खुंयच्यान ना खुंयच्यान घडये मनीस मनशाक पावला हें मनीसपण जिवया आनी आयच्या शिव वर्तमानांत तरी पडलें जाल्यार यानीक खालतिकाय जायरस देवस्थानाचो एके भाशेन अधिकारी खालती जाता जेजू कडेन पांयो पडटा जेजूक एके भाशेन नमस्कार करता व्हड मनीस पूण देवा बरी नमस्कार आमी देवाक नमस्कार करता केन्ना यानीक जेन्ना आमी इगोर्जेंत येता तेन्ना आमी एके भाशेन पांयां पडटा पाद्रीच्या केन्ना कुमसार जाता कितें शिकयता काय खालतिकाय हो मनीस खालतिकाय ही बायल रगपात जाल्ली खालतिकाय एके भाशेन दाखयता ल्हान एके भाशेन ती यानीक जाता जो मनीस देवा सुरशी ल्हान जाता ताका देव वयर काडटा आनी दोगांयच्यो गरजो देव यानीक साकार करता ताचे दुवेकूय एके भाशेन यानीक बरी करता आनी रगपात जाल्ली यानीक 12 वर्सां ती पिडेंतली यानीक सुटावी जाता प्रितीच्या भाव भयणो आयज हेंच आमी शिकुया पयले सुवातेर जें देवान रचलां ताचो सांबाळ करुया तुजे लागीं आसा ते दुसऱ्याक हे भाशेन दोबरादान दिवया कित्याक देवूय तुकाय परत दितलो आनी तिसरे सुवातेर देवाच्या म्हऱ्यांत आमी सदांच खालती जावंक हीच कृपा आमकां सगल्यांक हे मिसाचे भेटेन मागुया अशें सांग उबी रावया आनी वेळार आमची बाबार्थाची स्वता णव सोडुया सत म्हणटा देवा सूर पदवीदार बाबा स्वर्गा आनी प्रितीच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या सुता आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्व सांबाळलो आंकवार बरीदाय चलमलो पोंच पेदकाल ताणें खूब सोंसले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जालो स्वर्गात चडलो सोर पदवीदार देव बाबाच्या उजव्यान बसला तुयतान जिव्यान मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकदार पातकांची बोगसणी कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन आनी वेळार आमची खालती मागणी आनी गुरसो त्याच आमच्या मोगाल बापा मुखार दवरुया आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी जेजूचेर कोल बावाळ दवरून आपले परजेक जेजूच्या मोगाची गोवाय जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूत कर आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपली जबाबदारी ओळखून लोकांक मोग आनी संस्थायेन समजिकायेन बरेपण फावो करूंक तांकां पवित्र आत्म्याचें बळ मागुया दयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी आय आमची काकूत कर फादर क्लिफर्डान देवान आपल्या दिल्ल्या गुणां वरवीं जायतो बरो वावर आमचे फिरगोजेन केलो ह्या ताच्या बऱ्या वावराचो फळ
बाप्पाचो देव ताका सदांच राखून सांबाळूंक आनी बरी भलायकी दिवन म्हूण मागतना दुसऱ्या फिरगोजेंत खंय जेजूचो बरो वावर नेटान फुडें व्हरूंक देवाचो आदार ताका मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आयक, आमची काकूत कर. फादर मॉरिसाक आमचे फिरगोजेंत येवकार दितना ताणें आपल्या वावरा वरवीं वात आनी आरशे भाशेन क्रिस्ताचो उजवाड शिंपडावंक वावरूंक ताका बापाचो आदार मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकूत कर. भोव मोगाल बापा, काल ती आमची मागणी गोरजो तुजे मुखार आमी उबारल्यान उदारपणान ती आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मोच्या बाबा भयणीनो, मोच्या आनी तुमचें बलिदान सोर पोदविदार देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमचे नाकी पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्वर मानून घेव. देवा, तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बोळ दिताय. देखून ह्या संस्काराक फावो तुसली जावं आमची भक्तीची सेवा ह्या मागता हांव तुज्या पुता जेजूची नांवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्वराक उबारता. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्वरा पवित्र बापा, सोर पदवीदार आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारी तावन जुल्म घेतलो. कुर्साचें मरण सोंसून सासणांच्या मरणांतली आमकां सोडयली आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणांचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सोल दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. Sorgi,
सर्वेस्पराचे नावे सर्वेस्पराचे नावे Bapa, coraz tu pavitra, tu suklia pavitponaची सूर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून दिनी पवित्र कोर म्हणून मागतां जावं ती आमकां आमच्या सौम्य जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन गोश्ट मरण सुसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पावची. तेच पुरींचे वंशातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणली, तुमी सुमेस घेयात आनी आतलें पियात. ही म्हज्या रगताची काल्स. नव्यानी सासणी कोराराचें रगत पातकांचें बोगसणी मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस मनशां पासत ते वारोवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco good porgotoja Sumiaci su ami aundo katau Ani je kausi tlebi edau Ti trebao ti tvoj govanisu Ami tu moron porgotau बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाजता. आनी जेजूची कुड आनी रगत शिवतिल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा केप्रेतमींचेर विस्तारली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या बागिवोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळी यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुणू जिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांत त्या आमच्या बा भयणींची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोळ पडयोंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हणून मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती भाग्योन सुसे तिचो पोती भागिवोन धर्मदत्तांनी सर्व काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणान. आमच्या सडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थना धीर घेवन बरोबर म्हणुया. आमचे बापा सर्गींच्या चे नांव पवित्र जावं. चे राज आमकां येवं. तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय जायच आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणीन पडू दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा
जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरो भाशेन ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सुरपातकांतली सुटोय आनी सर्वांकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पोदी आनी मोहिमा तुजी सस्त्यांची आसना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुर्मदुतांक म्हणली तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण जे पवित्र सुबेच्या बाबार्थाचेर दिश्टी घाल आनी तुजे कुशे पोरमणी तिका शांती दी आनी तूं सिकायेक वटान सांबाळ जशी येता आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक आमेन सोम्याची शांती सदांकाल तुमची सवे आसूं तुमची सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती वांटुया देवाचे शिरे संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कोर देवाचे शिरे संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूत कोर देवाचे शिरे संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी ओ आसा जेसू जो आमकां जिवीत दिता तोच आमकां कुडी आत्म्याची भलायकी फावो करता ह्या सुमेच्या जेवणान वांटो घेतात ती सुकली आमी सुभागी ह्या तुमचे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण जे एका सुतल्यान म्हाका भलायकी मेळटली so
अर्गां दिता तुझ्या मोगाक गायन करता बापा तुका अर्गां दिता तुझ्या मोगाक गायन करता सोबीत सुंदर फुलां पासत विचित स्वादीक फळां खातीर मोरबा वेल्या शावण्या पासत दर्यांत उले मासले खातीर बापा तुका अर्गां दिता तुझ्या मोगाक गायन करता बापा तुका अर्गां दिता तुझ्या मोगाक गायन करता सूर्या चंद्रा तारा पासत वाऱ्या पावसा विजा खातीर झरी नदी दर्या पासत फातरां खडपा दोंगरा खातीर बापा तुका अर्गां दिता तुझ्या मोगाक गायन करता बाबा तुका अर्गां दिता तुझ्या मोगाक गायन करता प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, जेसूच्या कुडी रोगताचें बलिदानाचें वण तुज्या जिवान आमकां भरूं. हे पुरी सदांच तुका मोगान एकवटून सासणांक तोखता तसलो फोड आमी काडूं. हें आमी मागतां क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. बसूया. प्रितीच्या भयणी बाबनो, सुरवातेकूच आमचो यादनीक भाव फादर विक्टर अशें म्हणटालो, फादर क्लिफर्डाच्या देण्या पासत दिन वाचूंक जायतीं कारणां आसात आनी आसात. आनी सगळीं कारणां फादर विक्टरान आमच्या दोळ्या मुखार दवरल्यात. आयज खरेंच आमी खुशाल आनी एक फावटी जायत्या दिसांनी फादर क्लिफर्डाच्या सांगाताक इमिसाची भेट आमी भेटयली. जायते फावटी जेवणाचेर जेवताना आमी उगडास करतले. सांगाताक बसून जेवताना अशें म्हणटालें हांव, फादर क्लिफर्ड ह्या दिसांनी आमचे मदें ना. आयज फादर क्लिफर्ड तूं आमचे मदें आसाय आनी बाग देवान आमकां फावो केलें देखून आमी देवाक त्रिएक देवाक दिन वाचता. 5 वर्सां आमच्या फिरगोजेन फादर क्लिफर्डान सारलीं. तांतलीं 2 वर्सां म्हजे सांगाता आनी जायत्या भासांनी ताचे कडल्यान आमकां आदार फावो जालो. ह्या पासत फादर क्लिफर्ड उस्क्यान बोलेल्या काळजा खातीर मोग आनी खेरीत भाशेन कसलोय वावर ताका दीत तो उमेदीन करतालो. ह्या पासत देव बरें कर म्हणटा. देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूंक मागतना फुडलेय तुमचे फिरगोजेर जुंय तूं वेता चांदोर देवान सदांच तुका राखचो, सांबाळचो आनी अदीक नेटान वावर करूंक पवित्र आत्म्याचें बोड दिवचें हेच आमचे आवडे जावन आसात. आनी एक फावटी म्हज्या नांवान, फादर विक्टराच्या नांवान, फादर रिचर्डाच्या नांवान तूं म्हणटली आतां आमकां इगोजेन रिचर्ड सिनियर आनी रिचर्ड ज्युनियर म्हणूंक पडटलें.
फादर रिचर्डाच्या नांवान आनी आमचो ब्लेसेड सॅक्रेमेंट हाचो सुपिरियर आसा आमचे मदीं ताच्या नांवान आनी आमच्या नव्या पादकुराच्या नांवान फादर मौरिसाच्या नांवान आमी तुमकां बरो एस हांव दिता. दुसरे सुवातेर आमचे मदीं आयज आमचो नवो पादकुर आसा फादर मौरीस. जायत्या वर्सांचे इश्ट आमी. ताचो एकलो पादविगार फादर जान आमी जायते फावटी भेट्टाले आनी थंय आमी खासाले वेताले आनी एके भाशेन उमेदीन बोल्लोलो. खेरीत भाशेन तरणाटे सगळें ताचो हुस्को. फादर हांव रावतां हेय फिरगोजेन जो बरो वावर तुवें दुसरे फिरगोजांनी आतां मायनासान तूं हांगासर येता बरो वावर दुसरे फिरगोजांनी केला तोच उमेदीन हांगासरूय वावर करतलो म्हूण आदी फुडें तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. आनी सदांच आमचो सगल्यांचो तेंको तुका आसतलो. म्हजो फादर विक्टर आसा तुजे सांगाता खेळपाचो फादर रिचर्ड आसा दोगोय बरे फुटबॉलर. रिचर्ड आसा तुमी अदीक तरणाट्यांक आमच्या लागीं हाडची आनी एके भाशेन तांकां तांचे सवय हुस्को दवरचो तांकां तुमचो आमचो सगल्यांचो मोग दाखोवचो होच आवंडो आमचो जावन आसा. आनी एक फावटी तुमकां आमची फिरगोज म्हणून आमी तुजी फिरगोज ती आयजतान हे फिरगोजेन तुका माये मोगाचो येवकार. फादर विक्टराक आमी फादर रिचर्डाक आमी येवकार आदीं दिल्लो पूण आयज आनी एक फावटी फादर रिचर्ड तुकाय माये मोगाचो येवकार. आयज ही मिसाची भेट भेटूंक जायत्या जाणांनी आमकां आदार दिला. आमच्या PPCच्या वांगड्यांक दुसऱ्या सगळ्या संस्थांक फाब्रिकाक कॅथिकिस्ट देव संदेशकारांक युथाक तरणाट्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. आमच्यांनी जसो फादर विक्टर सकाळीं सुरवातेक म्हणटालो सगल्यांक आपोवंक जायनासलें. तुमी जाणात पॅन्डमीक आनी आतां आमी ह्या दिसां भिल्याय थर्ड वेव भिरांत घातले आमच्या आनी खरेंच घडये सोत जायत. पूण आमी मागुया देवा लागीं आमकां देवान सगल्या वायटा विघ्नांतली राखूंक सांबाळूंक. हांव समजतां आमची सगळीं सांताक्रूजची भाव भयणां ही मिसाची भेट पडयतात नव्या पादकुराक तुमी पडयला. सेरमांव केला तो नवो पादकूर कित्याक तुमी हांगा सोदनात. सेरमांव केला तो आमचो प्रवचन केला तो नवो पादकूर जावन आसा. गायन मंडळाक आमचो जेम्स आसा गावपी आसात काळजांतान देव बरें करूं. आमचो मॅथ्यू आसा विलियम आसा GCTV आनी ट्रू गोवन्स हांकांय आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटाना नेटोवंक दुसरो जायतो हांगासर आबावर जायत्या जाणांनी केला. कोणाचेंच नांव घेना सगल्यांक नांव घेनासतना काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. एकूच आमची विनंती यादनिकांची तुमकां सदांच तुमी आमकां तुमच्या मागण्यांनी दवरचे. तुमी आमच्या पासत मागचे आनी आमचें आस्वासन तुमकां आमी सदांच तुमचे पासत जर पब्लिकली मिसाची भेट भेटयनात पूण आमी मिसाची भेट भेटोवन थोडो वेळ पवित्र संस्काराच्या सांगाता सादतात आनी हो वेळ तुमचे पासत आनी आमचेय पासत आमी मागता. तर ह्या मनान दवरचें. सोंपयतना सिल्विया आमचे भयणीचो आमी उगडास करता. ही आमचे भयणी देवान बेगीनूच पेकोणेचो हात लावचो आनी पोत्तून आमचे सांगाता हाडचें हेच आमचे आवडे जावन आसात. आनी एक फावटी सगल्यांक काळजांतान देव बरें करूं. संदी घेता किरीतपणी म्हजें उपकारी मौन आनी काळीज देवाक आनी तुमकां तुमचे बरोबर जाल्लेले ह्या 5 वर्सां खातीर दिनवासूं. सर्वेस्पराची सदांच वाखाणणी तुस्त हांव करतलो. ताचेंच नांव सदांच व्हड जावं. हेच जावन आसा म्हजे काळजाचे उमाडे आनी दिनवासनी.
इफरगोचीन वावर करतना गवळीक वावर कसो 2 पादविकारां बरोबर वावर करूंक संदी मेळ्ळी. फादर अलेशांद्र आनी तीच पुरी फादर रिचर्ड, तीच पुरी ऑन द स्टाफ फुडें फादर एंथनी आसलेलो, फादर आर्मांद आनी मागीर फादर विक्टर. ह्या घरांत आमी जियेतना जायतें बरेंपण एकामेका कडल्यान आमी चाखलां. किरीतपणी हुस्को आनी मोग आनी एक फामील कशी हें की भोव म्हत्वाचें. कोणूय एकलो भायर सरून गेलो जाल्यार दुसरो ताची वाट पळोवन रावता. आनी जायते फावट पाद्विकार फादर रिचर्ड आनी हांवूच दनपारचे आसतालेत. विक्टर केन्ना येतलो रातचो आमचे बरोबर ताची वाट पळोवन. आसोन खेळोन एकामेकाची फकाणां करून आमी ह्या घरांत जियेल्यात. पूण जायते फावट तुमी म्हणटलीं सगळेंच बरें आसलेलें आदल्यांची म्हणणी आसा. गोट्या थंय गोरवां बांदी तांच्या शिंगां आड्डोताच. वी ऑलवेज हॅव डिफरन्स ऑफ ओपिनियन, बट एट द एंड ऑफ द डे वॉट इज गूड फॉर द पॅरीश दॅट इज मोर इम्पॉर्टंट. आनी हीच भाशेन घडये जायते फावट गवळीक प्रश्न कोते आयले जाल्यार एकामेका लागीं भासाभास करून आमी हे फिरगोचेक ओत्मिकताये वाटेन वाड जावचे खातीर निर्णय घेतल्यात. आनी हातून आमी एकामेकाक सांगात दिला, एकामेकाक आसा तशें मानून घेतल्यात. आनी होच तांचो मोग, हुस्को आनी किरीतपणी आपुरबाय ह्या घरांत हांवें अणभवलें. ह्या खातीर किरीतपणी फादर रिचर्डाक, फादर विक्टराक आनी दिकनूय हांगा आसलेले तांकांय सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा हांव. दुसरे सुवातेर तुमकां फिरगोजकारांक कालाफुरची म्हाका उगडास आसा. 5 वर्सां फाटीं हांव आयलो तेन्ना जायते जाण म्हणटालीं, फादर तूं कितलो वर्सां काळ हांगा रावतलो. म्हाका दिसता हांव आयिल्ले तेज्या पयले जायते पातकूर रोखडेच काडले गेले एक वर्सांनी. आनी म्हाकाय आयलो तेन्ना रोखडोच ऑफिसान लेगीत प्रश्न सिल्वियाचो, फादर तूं आसतलोय तुंय रोखडो वेतलोय. म्हाका दिसता आय हॅव लिव्ड माय आउट टर्म 4 वर्सां, पूण देवान आनीक 1 वर्स दिलें. किरीतपणी तुमचो मोग, अपुरबाय आनी मागण्याचो तेंको एके तरेन अणभवचे खातीर. आनी म्हाका दिसता जिवितांत कितेंय घडो आमच्या हातांत तें ना, देवाची येवजण. आनी देव आपल्याक जाय ते भाशेन मुण्यारांक वापुरता. आनी ह्याच खातीर सगल्या तुमच्या बरेपणा खातीर हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. संदी घेता हे फिरगोचेन वावुरतल्यो सगल्यो संस्था जावं फाब्रिका आसा, तरणाटी आमची आसा तांचो दोमो देव संदेशकारां, लेजन मॅरी, SSVP, कॉन्फ्रारिया आनी तुमी बाबा भयणां सगल्यांचें बरें उतर आस्ते मुखामळ मेळ्ळेलें आसा. आनी आमकां हेंच गरजेचें. एके फिरगोचेन वावुरतना फिरगोजकारांचें बरें उतर, हुस्को आनी मोग आनी मागण्यांचो तेंको. बिकॉज वी वॉन्ट होली प्रीस. आमचें काम जावन आसा भाग्योंतपणान वाडचें. दॅट इज आ मिनिस्ट्री. न्हय मारुत्यो आनी हेर वस्तू, हातूंतल्यान पुर्यान सगलेंचें ओत्मीक फायद्याचें तें जावन आसा एका यादनिकाचें मुण्यारपण. संस्कारा वरवीं आपली पुरचेची सेवा करूंक, तांकां ओत्मिकतायेचे पावंडे चोडूंक. आनी हेंच किरीतपणी म्हज्या जिवितान हे फिरगोचेन करूंक हांव वावुरलां. मनशाळ असोक्तायेन चुकलां हेंय ओळखून घेता, पूण देवाक दिन वाजता. आनी तुमकांय सगल्यांक किरीतपणी ही संदी घेता देव बरें करूं म्हणून. आमची कुडी जायतीं जाण बाबा भयणां कुड्यो लायव्ह टॅलिकास्ट पळयतात, जावं फिरगोजकारां जावं हेरूय. आनी जायत्यांनी ह्या गेल्या 2 म्हयन्यांनी म्हजे खातीर किरीत मागलां, जायते त्याग सॅक्रिफीस केल्यात. तांचे उपकार काळजा मनान दवरता. दवर म्हजे मिसाचे बेटीन मागण्यान तांची तांच्या गोराब्यांचेर देवाचो सुभाम आशिर्वाद मागता. उबी रावया. सर्वीसभर तुमची सवय आसूं आनी सोर पोतविदार देव बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. निमणें गायन घेवचे आदी मातशें बसुया.
Good morning to all. We asked God for a flower. Good morning to all. We asked God for a flower, and God gave us a whole bouquet. We asked God for a day, and God gave us a whole day. We asked God for true love, and God gave us that too. So today, as we bid farewell to Father Clifford, I request Joki to present Father a bouquet of flowers. Thank you, Joki. Thank you, Father Clifford. As we welcome our new assistant priest, Father Morris, I request Alpha to kindly present Father Morris a bouquet of flowers. Thank you, Father. We are all happy to also welcome Father Richard Rodriguez, who will be with us in our parish. So to him, I request Indira to kindly present a bouquet. Thank you, Indira. As we all know, our parish priest, Father Richard Finero, completed his 25 years of his priesthood. We could not celebrate it due to pandemic, so I request Cecil to kindly present him a bouquet of flowers. Thank you, Cecil. Father Clifford, time really flies so fast. We thank God for your life because you have been a tremendous blessing to us all. As we bid farewell, may God bless you with good health and all the best from us all. And also a warm welcome to Father Morris to our parish. Thank you once again. Father Clifford, आयज हांव PPCच्या वांगडा सांगाता उबो आसा. आमच्या सगळ्या फिरगोसकारांच्या नांवान तुका आमचे फिरगोर्जेंत आदोस करूं. फादर, कालाफुचे फिरगोर्जेंतच्या देवाच्या मोडांत तुवें बरो वावर केलोय, तांकां बरी शिंपली आनी तुजो फळादीक वावर आयज आमचे मदत दिश्टी पडटात आनी तो म्हणल्यार आमचे फिरगोर्जेची तरणाटी तुज्या मुखेलपणाखाल आयज अखंड खांबे कशे आमचे फिरगोर्जेन आसात. आनीक हांव सुबेज सांगना कित्याक सगळ्या प्राधिकारान जावं फादर विक्टरान आनीक तुवेंच सगळे तुजे बरे गूण हांगा वाखाणल्यात. इतलें म्हणून हांव तुका तुजे नवे फिरगोर्जेन चांदोर बरें सांवड येता आनीक तुका बरी भलायकी आनी सावूत दिवंक आमची मागणी तुका सदांच आसतली. तशेंच हांव येवकार दिता आमच्या नव्या पातकुराक फादर मावडिसियो कुलासो, तसोच फादर रिचर्ड. आमी तुका भासावणी दिता. फादर, आमी PPCची वांगडी कशी तुका सहकारान आमचे फिगोर्जेन गरज तो वावर करूंक सदांच तयार आसतली. देव बरें करूं फादर क्लिफर्ड आनी तुमकां दोगांय पाद्रींक येवकार. तशेंच प्राधिकारान एक्सेप्ट केला जेन्ना फादर क्लिफर्ड आपल्या बरोबर 2 वर्सां आसलो
आनीक फादर एलेक्झांडरा बरोबर 3 वर्सां. फादर क्लिफोर्डाचो एक बरो गूण म्हणल्यार तो सदांच शिस्त आनी मांडावळ सांबाळूंक पाद्रीकारांक आदार करतालो. आनी हें आमी आमच्या पाद्रीकाराच्या तोंडांतल्यान खूब आयकलां. आनी ही ताची गोंय जशें आमकांय तेंच दिसता. देखून आमी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटात आनी आमची फिगोर्जेंत बरें येस हांव घेता. देव बरें करूं. आशीर्वाद घालून आपल्या मोगान तुमकां सांबाळून तुमचेर आपले मुखामोल फांकून संतोष आनी शांती तुमकां दिवं. देवान तुमचेर आशीर्वाद घालून आपल्याच मोगान तुमकां सांबाळून तुमचेर आपले मुखामोल फांकून संतोष आनी शांती तुमकां दिवं. संतोष आनी शांती